मणिपुरांत घडलें तेंच आजूय तें चालू आसा. आनी प्रधानमंत्री मोदीक थंय वचून लोकांक तोंड दाखोवपाचें धाडस जायना. तो मणिपुरांत पांय दवरना. आवय ISS आनी BJP, विश्व हिंदू परिशद, बजरंग दल ही तिजी भुरगीं. ही भुरगीं जल्माकच घाल्यांत आवयचो एजेंडा फुडें व्हरपाक. आनी RSSचो एजेंडा आसा भारताक हिंदू राष्ट्र करपाचो. बुलडोजर संस्कृती कित्याक वयर सरली उत्तर प्रदेशांत? योगी आदित्यनाथ तुमचो मुख्यमंत्री तो भगवे वस्त्र घालता, म्हणजे संन्याशाचें वस्त्र घालता. आनी हो संन्याशी लोकांच्या घरांचेर बुलडोजर चलयता. BJP आनी BJPचें मोदी सरकार हांणी दोगांनी मेळून देशाचेर खूब मोठी संकश्टां हाडल्यात. म्हणजे जर उमेदवार BJPचो आसत जाल्यार तो BJPचें RSSचें संघ परिवाराचें धोरण फुडें व्हरतलो. तो कोणूय आसूं. उमेदवाराक तितलें म्हत्व ना. उमेदवार कोण आसा हाचे परस तो खंयच्याच पक्षाचे तिकेटीचेर वेचून उबो रावला हाका म्हत्व आसा. आनी ह्या पक्षाच्या हातांत परत सत्ता वचत जाल्यार आनी कितलीं अरिश्टां लोकांचेर येत तें सांगूंक जायना. हे खातीर ही येता ती लोकसभेची वेंचणूक खूब म्हत्वाची आसा. खंयच्याच परिस्थितीत परत केंद्र सरकारांत BJPचें सरकार येवंक जायना. केंद्र सरकारांत तर येवंक जायनाच, पूण जमलें जाल्यार दुसरे खंयच्याय राज्यांतय येवंक जायना. कारण मस्ती तीच. आनी त्या मस्तीची तरा कशी आसची हें वयल्यान येता. आनी त्या प्रमाणे हांगा राज्यांनी चलता. आमी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक आयकूंक ना परत परत देवळांच्यो खबरो केल्ल्यो. पुर्तुगेजांनी मोडिल्लीं देवळां परत बांदया. त्या देवळांचे जीं कोणी पळयलींच ना तांचे मॉडेल करया. ही सगळी भाशा खंयच्यान येता? ही भाशा हिंदुत्वांतल्यान येता. पुर्तुगेजांनी देवळां बरोबर मशिदी मोडल्यो, पूण प्रमोद सावंताच्या तोंडांत चुकून पसून मशीद हें नांव येवचें ना. येना. ताचें कारण ह्या हिंदुत्वाचें भूत तांचे घुमटेर बशिल्लें आसा. हे खातीर हे वेंचणुकेक जाता त्या भाशेन BJPक पयस दवरपाची गरज आसा. कारण ते आयले जाल्यार जी मस्ती आज मेरेन केल्या ती मस्ती आनीक वाडटली. जी पिरापीड आज मेरेन केल्या ती पिरापीड अदीक वाडटली. आनी ताका लागून अशी भिरांत निर्माण जातली की ह्या देशांतलो एकवट उरतलो काय कितें? आज भारत देश अखंड आसा तो उरतलो काय कितें? भारत देशांतलो लोक एकामेकाच्यो तकल्यो फोडीत रावतलो काय कितें? भारत देश एकवट आनी शांतताय ना जाल्यार उदरगत करूंक पावतलो काय कितें? आयचीच परिस्थिती अशी आसा की दरेक मळार भारत देश फाटीं पडत आसा. भुकेन मरपी भुरग्यांचो आंकडो आसूं, माल न्यूट्रिशना लागून मरपी भुरग्यांचो आंकडो आसूं, गरिबीचो आंकडो आसूं, बेकारीचो आंकडो आसूं, सगळे तरांनी भारत देश सकल देंवत आसा. विश्वगुरू विश्वगुरू म्हणटात वो जोक. म्हणजे अशें की ज्याचे पांय रेब्यांत रोमल्यात तो म्हणटा आपूण वाऱ्यांत उडटा म्हणून. तसली ही गजाल. म्हणटकच ही भिरांत आमचे मुखार आसा. आनी ते खातीर BJPक मत पडूंक जायना हें तर जालेंच. पूण जीं मतां BJPच्या आड पडटलीं ती मतांय फुटून वचूंक जायना. ती एकठांय पडूंक जाय. तें खूब गरजेचें. कारण हांवें आदीं सांगलो त्या प्रमाणे BJP परस चड मतां ताच्या विरोधांत आसलीं आनी ती जर फापसून गेलीं, वाटून गेलीं जाल्यार चान्स BJPक पडटा. आनी तो पडूंक जायना. संकश्ट खूब हाडिल्लीं आसात. पूण हांवें 3 मोठी संकश्टां ह्या भासाभाशे खातीर घेतल्यात. आनीक हें संकश्ट म्हत्वाचें हे खातीर की हे संकश्टाक लागून देश फुटूंक शकता. लोकां भितर खूब अस्वस्थताय जावं येता. लोकांक पिडापीड जावं येता. आनी तरेक तरेनी देशाचें लुकसाण जावं येता. आनीक एक तांचो कार्यावळ आशिल्ली 370 कलम काडून उडोवपाचें. तें BJPन केलां. आनीक आतां फुडलें जें पावल आसा
तें हिंदू राष्ट्र करपाचें. हाका पुरावे वा गवाय जायती आसा. सामकी हालींची गवाय सांगतलो जाल्यार बीजेपीचो एक फुडारी अनंत हेगडे हांणी जाहीर केलें की हे वेंचणुकेंतल्यान बीजेपी सत्तेर आयली जाल्यार आमी कॉन्स्टिट्यूशन बदलतले. आतां कॉन्स्टिट्यूशन बदलतले हाका व्हडलोसो अर्थ ना. कित्याक कॉन्स्टिट्यूशन आमी मानून घेत पासून आज मेरेन 100 वयर बदल ल्हान व्हड जाल्ले आसा. म्हणजे कॉन्स्टिट्यूशनांत बदल घडप हो लोकशायेचोच एक वांटो. पूण अनंत हेगडे उलयला ताचो अर्थ वेगळो. कॉन्स्टिट्यूशन बदलतले अशें ताका सांगपाची गरज कित्याक पडली? तर ताका सांगूंक जाय की हे वेंचणुके उपरांत बीजेपी सत्तेर येत जाल्यार कॉन्स्टिट्यूशनांतले सेक्युलरिझमाचें तत्व काडून थंय हिंदू राष्ट्र करपाचो प्रयत्न जातलो. हिंदू राष्ट्र म्हळ्यार कितें आनी संकश्ट हांव कित्याक म्हणटा? हिंदू राष्ट्र म्हणजे देशाचो धर्म हिंदू, सरकाराचो धर्म हिंदू, हिंदू हो पयली दर्जाचो नागरीक आनी हेर धर्माचे नागरीक आसात ते उण्याक दर्जाचे. हें खंयच्यान कळटा? तर जगांत आज कांय इस्लामी राष्ट्र आसात, म्हणजे हिंदू राष्ट्र पळय करूंक सोदतात तशीच ती जाल्यांत धर्माचेर आदारून. पाकिस्तान, अफगाणिस्तान, इराण देखी खातीर ह्या राष्ट्रांनी मुसलमान धर्माचो नागरीक हो पयल्या दर्जाचो आनी हेर धर्माचे नागरीक हे दुसऱ्या उणाक दर्जाचे. तेच हिंदू राष्ट्रांत घडपाचें आसा. अशें जर नाशिल्लें आनी सगळे नागरीक जर समान मानपाचे आशिल्ले जाल्यार हिंदू राष्ट्र जाय कित्याक? आज आमच्या देशांत धर्मावेल्यान कसलोच भेद कॉन्स्टिट्यूशन करना, कायदो करना. हिंदूक सगळी मेकळीक आसा. हिंदू धर्माचे आड कॉन्स्टिट्यूशन वा कायदो वावुरना. तर मागीर हिंदू राष्ट्र कित्याक जाय? तर हिंदू राष्ट्र जाय हिंदूंनी हेर धर्माच्या लोकांक डॉमिनेट करचें म्हणून. अनंत हेगडे सांगूंक सोदता तें हें. जरी कॉन्स्टिट्यूशन बदलपाचें धाडस तांकां ना ते नदरेन आनी तें बदलप जावचेंय ना, कारण सेक्युलरिझम हे बेजीक फिचर, बेजीक स्ट्रक्चराचो एक भाग कॉन्स्टिट्यूशनाचो. तो काडून उडोवंक जावचो ना. म्हूण तो काडून उडोवंक जावचो ना हें जाणून जावन ते दुसरीच तरांनी हिंदू राष्ट्र करूंक सोदतात. आनी हें आमी तरेक तरांनी पळयलां. संसद भवन नवें बांदलें आनी ताजी जेन्ना बुन्याद तो फातर बसयलो तेन्ना हिंदू भटजीन पुजा केली आनी थंय प्रधानमंत्र्यानूय पुजा केली. संसद भवनाचें उद्घाटन जालें तेन्नाय बी हिंदू भटमामान पुजा केली आनी ती पुजा प्रधानमंत्री मोदी हांच्या हातान जाली. ह्या देशांत फकत एकच धर्म आसा. ह्या देशांत फकत एकाच धर्माचे लोक रावतात. म्हणटकच थंय तुमी धर्म कित्याक हाडलो ताचें कारण हें. इतल्यान सोपूंक ना. आनीक जायत्यो गजाली केल्यात की जाका लागून दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक पिडापीड जाता. हरियाणात तेंच घडलें मुसलमानाच्या बाबतींत. उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड हांगाय बी तें परत परत घडटा तें त्याच कारणा खातीर. बुलडोजर संस्कृती कित्याक वयर सरली उत्तर प्रदेशांत? योगी आदित्यनाथ तुमचो मुख्यमंत्री तो भगवे वस्त्र घालता, म्हणजे संन्याशाचें वस्त्र घालता आनी हो संन्याशी लोकांच्या घरांचेर बुलडोजर चलयता. जगांतलो अनुभव पळयात. एका नेपाळी फुडाऱ्यान हालींच एक मुलाखत दिली. नेपाळ हें जगांतलें एकूच हिंदू राष्ट्र आशिल्लें आनी थंय राजेशाय आशिल्ली. राजेशाय आनी हिंदू हें खूब फावटी बरोबर वता. त्या फुडाऱ्यान मुलाखतींत सांगलें की आमी कितलींशीं वर्सां अनुभव घेतलो की राजेशाय आनी हिंदू राष्ट्र हांकां लागून देश फाटीं पडत गेलो. नेपाळाचें लुकसाण जायत गेलें आनी जेन्ना तें अती जालें, सोसूंक जायना जालें, तेन्ना आमी राजाक कुशीन काडलो
आणि हिंदू राष्ट्रय कुशीन काढलें आणि नेपाळाक सेक्युलर राष्ट्र केलें. आज नेपाळ हें सेक्युलर राष्ट्र. ताका धर्म ना, देशाकय धर्म ना आणि सरकाराकय धर्म ना. म्हणटकच जो देश फुडें वचूंक सोदता, जो देश उदरगत करूंक सोदता, तो देश अशी पावलां मारता. आनी RSS BJP ह्यो संघटना फुडें पावल मारनात. ते फाटीं वचून मध्ययुगांत वचूंक सोदतात, मिडल एजिसांक वचूंक सोदतात, राजेशाही हाडूंक सोदतात. मोदीचो सगळो थाट पळयलो जाल्यार तो राजेशाहीचो. एक मनीस जेन्ना निर्णय घेता तेन्ना तो एक तर राजे आसता वा हुकुमशाही आसता. आनी आमी जाणात कितलेशे निर्णय फकत प्रधानमंत्री मोदी हांणी घेतल्यात. तांणी हड्ड्यार हात मारून सांगला की ते आपणे घेतल्यात म्हणून आनी तांणी देशाचें लुकसाण केलां. ही तुगलकी राजेशाही. राजेशाही बरी आसूं येता, पूण ही तुगलकी राजेशाही. म्हणजे हे तुगलकी राजेशाहीक जर हिंदू राष्ट्राची साथ मेळत जाल्यार ताजो अर्थ उज्यांत तेल पडिल्ले भशेन जातलें आनी तें जावंक पावना. फुडार चिंतून जें पावल नेपाळ सारके देशान घालां तें मतींत धरून ज्या कोणाच्याय मनात दिसता की हिंदुत्वाक लागून देश फुडें सरतलो म्हणून तांणी आपले विचार बदलपाची गरज आसा. म्हणटकच ह्या सगळ्या नदरांनी जी वेंचणूक आतां येता आनी आमी जे वेंचणुकेक मतां घालपाचे आसात तांणी पक्ष आनी पक्षाची विचार प्रणाली, पक्षाची आयडियोलॉजी मतीन धरपाची गरज आसा. ती म्हत्वाची. जी तत्व प्रणाली देशाक फोडटा, लोकां मदीं पिडापीड निर्माण करता, लोकांक वेगळायता, तिका कुशीन दवरपाची गरज आसा. आनी हें करतनाच मतां फुटूंक दिनासतना, कारण एकल्यान अक घालें, दुसऱ्यान बक घालें, तिसऱ्यान कक घालें जाल्यार तीन कडेन ती वांटून वतात. आनी ही तीन कडेन वांटून गेल्लीं मतां BJPक फायद्याक पडटात. आमच्या गोंयांतलो एक प्रादेशीक पक्ष रेव्होल्युशनरी गोवन्स खूब मोठी चूक करता. तो हें समजून घेना हाजो परिणाम कितें जातलो तो. ताजी सांगपाची रीत अशी, हांव तुका पयलीं झाडाच्या खांद्या बेल्यान सकयल उडयतां आनी तुजे हात पांय मोडले जाल्यार हांव तुका घेवन हॉस्पिटलांत वतां आनी मागीर हांव तुजे बरोबर रावतां. कसली शाणेपण आसा हातूंत. आज तूं म्हाका मारता आनी फाल्यां हांव तुजे बरोबर रावता म्हणटा, हाका अर्थ ना न्ही. तूं जर बरोबर आसा जाल्यार आयच्यान आसूंक जाय, नाजाल्यार तूं बरोबर ना. तूं दुस्माना बरोबर आसा, तूं शत्रू बरोबर आसा. हें लक्षांत धरपाची गरज आसा. आनीक आमी लोकांनी ह्या वेळार गोंयचो विचार करनासतना, उमेदवारांचो विचार करनासतना BJPची ही दुश्ट आयडियोलॉजी दोळे मुखार दवरून BJP कशीच सत्तेर येवची ना हे खातीर प्रयत्न करपाची गरज आसा. हें आज हांव उलयलां तें दुसऱ्या मोठ्या संकश्टाचेर. पूण इतल्यानय सोंपना. तिसरें आनीक एक मोठें संकश्ट आसा जाचेर आमी फुडले व्हिडिओंत भासाभास करुया. तो मेरेन आज इतलेंच. तुमकां मानवलें, पटलें जाल्यार शेअर करात, लायक करात आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात.